सुरवातेक आमी गीत घेवया 8-2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी मुर्गी एकठांय जाल्या एकाच मोना एकाच काळजा तुझी मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळजा तुझी मुखार आमी येता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचे नव्यानाच्या मिसाचे भेटेंत आमी ह्या इतिहासा पासत मागुया. पयले इतिहासांव थँक्स गिवींग फॉर ब्रिंगींग देअर सन बॅक टू गोवा फ्रॉम द शीप सेफली भेटयतात आल्बानो आनी इमाकुलाद फेर्नांडीस पोर्वोरीची. थँक्स गिवींग एंड गूड हेल्थ भेटयतात कार्लोस आनी तेरेजा रिबेलो ओल्ड गोवाची. थँक्स गिवींग फॉर रियुनायटींग द फॅमिली भेटयतात रॉनी रॉड्रिगीस आनी कुटुंब रिबांदरचो. आनी तशेंच आमी मागता ह्या मिसाची भेटेंत आनी भेटयता मिस मारियो आगोस्तो रापोज हो आमचो भाव सोंपलो ताचे आत्म्या पासत दुबाय सुर्गेचें सूख आमी मागता. तांचे पासत मागुया आनी आमच्याय पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज आमी नोवेनाच्या 6व्या दिसा भितर सरता आनी आयच्या समोरेमनेचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. धर्मीक फुडारी जावन आसा आमचे मदलो देवान विंचलोलो दादलो वो बायल. आपणाचे आपोवणें ओळखून घेवन सिमेनारीन वो कॉवेंतान आपली आकारणी करूंक आपल्या वडिला लागचे मागणी घेवन वो बासावणी करून जेजूच्या मिसावांक कान मारूंक फुडें सरलोलो मनीस. पाद्रीपणाचें वो माद्री जावपाचें आपोवणें देवाचें फुक्या देणें. कोणेच तें आपणाचे वस्तुंगी जोडून घेवंक ना, कित्याक कोणूच आपणाक लागून धर्मीक फुडारी जायना. दर एका धर्मीक फुडाऱ्याचें काम म्हणल्यार देवाक गोवाय दिवंक. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान तांच्या देण्या पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी देवान सदांच भागयोंत आनी जेजूच्या काळजा सारके सेवेच्या मनाचे धर्मीक फुडारी आमकां फावो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय धर्मीक फुडारी जेजूचे गोवाय. धर्मीक फुडारी आमी म्हणटले पवित्र सभेचे फुडारी. जायतो बरो वावर करतात जेजू पासत. ह्या तांच्या वावरा पासत आमी आयज देवाक दिनवासुया आनी तशेंच आमी तांचे पासत मागुया. हो वावर करता आसतना तांकां जायती पिडा कोश्ट भोगची पडटा. देवान तांकां सदांच राखूंक सांबाळूंक आनी आपले मिसांक फुडें व्हरूंक तांकां काळजीदार सेवक कर म्हणून ही मिसाची भेटेंत खोतखोत्यान मागुया. आनी ह्या वेळार आमचे असोकतायेंचो आमी उडास करुया. आमी चुकल्या जावं आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागूंक
जावं तांची बरी देख घेवंक, जावं ती आमकां जेजूची शिकवण दितात ती आमी आपणावंक विसरल्या उगडे असल्या दुसऱ्या चुकीचें खालतीखायेन देवाचें बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच अंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात. पूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaglutko, somia kaglutko, Krista kaglutko, Krista kaglutko, somia kaglutko. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा, आमी भोव अशक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे अशक्तायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या खांदार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्माचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोवे हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटावंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सगळीं म्हणुया. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शेराणां येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटोवंक दिवं नाका.
तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडोय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कोर. साबाब म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुझें प्रामाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्परा म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या, नुस्त्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. साबाब म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुझें प्रामाणीकपण परगडटलें. दोनया तूं एकलोच म्हजो बडवासो. म्हजें तोरणे पिरायेर तावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. सोलमांक तांव तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. साबाब म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुझें प्रामाणीकपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतलें. देवा म्हज्या, तोरणे पिरायेंतान तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुज्या ओच्चोऱ्याचें हांव वर्णन करीत आसा. सोबाब म्हजे ओंठ सर्वेस्परा तुझें प्रामाणीकपण परगडटलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वोगपी. जाका तो मेळटा तो सासणांक तोखता. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 11 शीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तुरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या. म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी तांकां पवित्र इस्नान दियात. आनी सदांकाल ओय संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो सोबीत विशय धर्मीक फुडारी वो धर्माचे फुडारी वो पवित्र सभेचे फुडारी जेजूचे गोवाय हाचेर आमी नियाळ करता. आख्ख्या संवसाराक पवित्र सभेचे फुडारी आसात
आनी आमचो पाप साहेब हे पवित्र सभेचें फुडारीपण चलयता. हे वेळार दोगां धर्मीक फुडाऱ्यांची मोठवाशी भावा भयणांची म्हाका उडास येता. पयलो भाग्योंत ऑस्कर रोमेरो एल साल्वादोर ह्या देशांत तो अखंड फुडारी जालो. त्या काळार जायते दूख, एट्रोसिटीज, पर्सिक्युशन्स पवित्र सभेक फुडो करचो पडलो. जावं इगोर्ज्यो बंद केल्यो, इगोर्जेचो वावर बंद करूंक सरकार सोदतालो. जावं फार्मर्स आसले, शेतकामती, तांकांय पिडापीड दिताले. गरीब दुबळो लोक आसलो, गुलामपणान जियेतालो. ऑस्कर रोमेरो अखंड प्रवादी जालो. प्रॉफेट ऑफ जस्टीस, निती खातीर, स्वता खातीर तो झुजतालो. गरिबांचे हक्क सांबाळूंक वावुरतालो. आनी अशें ताजें जिवीत आशिल्लें. अखंड तो धर्मीक फुडारी आसलो. 1980 वर्सा मार्चाचे 24 जेन्ना तो हॉस्पिटलाच्या कपेलान मिसाची बॅट भेटयतालो, मिसाची बॅट भेटयत आसतना आखांतवाद्यांनी ताजेर फार सोडून ताका जिवेशी मारलो. हो एक आमकां नमुनो धर्मीक फुडारी पवित्र सभेचो वावर खालचीदारपणान करूंक, स्वता नितीन वावर करूंक. दुसरे वाटेन आमी पळयता इजिप्ताच्या देशांत कायरो शारांत झोपडपट्टीन रावपी सिस्टर इमॅन्युएला, तिचें जिवीत कितें गाय ह्या झोपडपट्टीन आपल्या कॉवेंतांतल्या वडिलांची परवानगी मागून हे झोपडपट्टीन ती जियेता. सकाळीं फुडें उठटा आनी सुमार 20-25 मिनटांची वाट चलोवन इगोर्जेंत मिसाक वेता. मीस सोंपलें म्हणटकूच पोत्तून आपले झोपडपट्टीन येता. सुमार 10 वरांचेर सकाळीं फुडें झोपडपट्टीन रावतल्या भुरग्यांक एकठांय कोत्ता. तांकां दोतोवन, तांकां शिकोवन, जावं मॉरल्स, व्हॅल्यूज, जावं गूड मॅनर्स, डिसिप्लीन तांकां शिकयता. सांजेच्या वेळार सिस्टर इमॅन्युएला झोपडपट्टीन रावतल्यांक बॅट दिवंक वेता. पळयत पुस्तक तांकां वाचून दाखयता. तांकां जेजूची ओळख आनी मोग दिता. तांचे कसलेय प्रश्न आसल्यार ती बरोवन घेता आनी सरकारी मनशां फुडें वचून घोडटा ते भाशेन ती झुजता. टायम्स मॅगझीन सिस्टर इमॅन्युएला विशीं अशें म्हणटा, सिस्टर इमॅन्युएला एक शांत अस्तरी, पूण एक गरिबा पासत, दुबळ्या पासत तेन्ना जी झुजता एक अखंड प्रवादी. वय मोगाचे इश्टानो, आमी असली मनशां, मोटवाशी भाव भयणां जेजूचो वावर नेटान उमेदीन करतात, काळजीदारपणान करतात, ते आमी पळयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां जेरेमियास प्रवाद्याची खबर मेवता. देव ताका आपयता आपलो वावर फुडें व्हरोंक, पूण तो आपूण पुरतो न्हय. तो जायतीं कारणां दिता. हांव एक भुरगो आसा, म्हजें जावचें ना, म्हाका उलोवंक तितलें जायना. पूण देव ताका आस्वासन दिता.
हांव तुज्या तोंडाक हात लायतलो, तुज्या तोंडांत म्हजी उतरां घालतलो आनी म्हजो वावर तूं करतलोय. जेरेमियास हे मानून घेता आनी देवाचो एक अखंड प्रवादी जाता. आमी आयकलां इश्टानो आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आनी ताजे शीस व जेजू शिसांक एक कार्य दिता आनी शीस कितें कोत्ता काय, जेजूचें नांव संवसारभर ते परगोडटात. वसोक आसले ते काळजीदार जातात. तांच्या काळजान जेजूच्या मोगाचो, जेजूच्या भलेपणाचो उजो पेट्टा आनी हो संवसार ह्या उज्यान ते परजोळायतात. जायत्या पिडेक उसोक्तायेक ते फुडो करतात. मरणांक पासून ते भियेनात. संवसाराची शिमा उतरून ते जेजूक परगोटूंक वेतात, पवित्र स्थान दितात आनी जायत्यांक जेजूचे पाटलावदार करतात. हे भाशेन इश्टानो जेजूच्या शिसांनी केलें. आनी आयज पासून इश्टानो पवित्र सभेचे फुडारी जावं आमी मोठवाशी भाव भयणां, जावं आमी याज्ञीक हो जेजूचो वावर फुडें व्हरता. आयज मोगाचे इश्टानो पयले सुवातेर आमी लौकिका भाव भयणां कशीं धर्मीक फुडाऱ्यांच्या वावरा पासत तोखणाय करपाची गरज. वी नीड टू एप्रिशिएट आवर प्रिस्ट, आवर रिलिजियस. फादर, सिस्टर, तूं आमचे पासत मागताय, तुमी आमचे भेटे घेतात, तुमी आमच्या गांवांत सोबीत वावर करतात, आमकां देवाचे उतर परगोडटात, आमचे पासत मिसाची भेट समारंभतात, पिडेवंतांक भेट दितात, संस्कार आमकां घेवंक तयारी करतात. हे आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्या पासत इश्टानो आमी तोखणाय करपाची गरज. वी नीड टू एप्रिशिएट देम. दुसरी वस्त इश्टानो धर्मीक फुडारी आमच्या कुटुंबान तावन उप्रासतात. आमच्या कुटुंबान हे देव आपोवणे उत्पन्न जाता आनी म्हणटूच इश्टानो आमचे कुटुंब जावंक जाय मागण्याचे. आमच्या कुटुंबान ही क्रिस्ती तत्वां आसूंक जाय. भुरग्यांक बरी देख आमी दिवंक जाय. तांकां देवाचो मोग आमी वांटूंक जाय. तांकां भाग्यवंत जिविताची बऱ्यो खबरो सांगूंक जाय. तेन्नाच की इश्टानो आमच्याय घोराब्यान ही देव आपोवणी उत्पन्न जातली आनी इश्टानो पवित्र सभेंत ती वावर करूंक पावतली. आपोवण्या पासत आमी मागुया. आनी तिसरे सुवातेर इश्टानो धर्मीक फुडाऱ्या पासत आमी मागुया. जावं आमच्या खासगी मागण्यांत, जावं आमच्या तेर्साच्या मागण्यांत आमी मिसाची भिडेन वांटो घेता तेन्ना आमी तांचे पासत आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. हो वावर करूंक तांकां शिसा भाशेन काळजीदार कर. तांचे उसोक्तायेंत जेजू तांचे बोळ आनी गोठाय जावंक आनी हे भाशेन उर्बेन नेटान ते वावर करूंक आमी तांचे पासत मागुया. आज इश्टानो धर्मीक फुडारी जेजूचे गवाय, पवित्र सभेचे फुडारी ते मोठवाशी भाव भयणां ती तांच्या सांगात आमी सगलीं लौकिका भाव भयणां एकामेकाक हात दिवन हे जेजूचे मिसांव आमी फुडें व्हरोया. आनी तेन्नाच की इश्टानो आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं, आमच्या बऱ्या देखे वरवीं आमी जेजूचे गवाय जावंक पावतले. हांव सायबीण मायन जेजूचो मोग केलो आनी जेजूची ती पयली शीस जाली. ताणें जेजूच्या मिसावांक गवायकी दिली. आयज आमी तिच्या जल्माचे पुर्बेक तयार जाता आसतना तिचेच विणवणेन आमकांय जोण एकल्याक
हीच उर्बा आनी होच मोग दी म्हणून खोतखोत्यान ही मिसाची भेटेंत मागुया. सगळे आमी उबी रावून हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत आनी तांच्या वावरा पासत आमी देवा लागीं मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख सगळ्या संवसारान शिमटापाच्या वावराक खाण मारला. हो वावर तांणी काळजीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांक एक सारखे लेखून तांकां ताचो धर्म परगटूंक सोयीक दिवंक आनी अशें देसान सगळ्या धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमी समेज लौकिकांनी दर एका धर्मीक फुडाऱ्या सोवें जेजूचो उपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बराबर सोहो बागेलीपणान वावरूंक आमा समेस्तांक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची सिमिनारीन वो कॉवेंटांनी आपली आकारणी कोत्तोल्यांनी देव आपणे ओदीक कळायेन वळखूंक बार घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची दयाल बापा सगळे कालतिकायन आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात. ह्या सगळ्या गरजा उदिशी हो तुजो वावर उदीक मोगान करूंक आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक आनी आमकां आदार दी. हे आमचे मागणे मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. आमी गीत घेवया C38. तुकाच बापा सोय म्हजे दिता तुका एकाने तुकाच स्वता सोय म्हजे तुझेच कोकाशेने म्हजे हात घे म्हजे पाय घे स्वीकार कर आवता खोशे तुझो मोहिमा परगट करू शुभ खबर
सगळ्यांक दिवो तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने तुकाच सोपता सोर मोचे तुझेच मोच्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेत्रे शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापोंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विस्मितां. सर्व काळी मनशांताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी इस्तुती गायता. Povit, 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 dălbărațu सर्वेस्पोर tu, sorg ani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवा, ओ स्वर्गी, तुका सोय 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 सर्वेस्पराची नावी येता येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कलराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोळें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो टोया, तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची सर्व बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितुमीचेर दिसतालेलेच्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोमळी बापा आनी सगळी येदनिका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुकामोल पळोवंक फाव कर आनी आमा समेस्तांची दया करूं मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती बायगोवन दोन नुतां आनी सुरकाळीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून दिल्ले मिसांव हो जेजूचो वावर आमी उर्बेन करूंक एकामेकाच्या सांगाताक रावून आमी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सगल्यांक हें देणें मेळूंक आमी आमच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां तरणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोर वर्षान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D5. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें.
अंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T13. देवाची माई पावगी तूं आमकां. देवाची माई दिर्दी गे आमकां. देवाची माई राखून दवर आमकां. देवाची माई मजत कर आमकां. देवाची माई सांबाळ तूं आमकां. देवाची माई निवार तूं आमकां. देवाची माई परती पाळ आमकां. देवाची माई बसवून दी आमकां. देवाची माई जेसू दी